Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I am Anjali and these are the headlines. Do we need Banauli-Shiketi Bridge? MLA says yes. Former MLA says no. Situation escalates. As Goa reels under pothole roads, there are still places with no tar roads and states. People have been complaining that roads have potholes. However, Shirwada in Moji does not have even a road. Here are the details. For the past so many years, the road in this part of Morjam has been left like this, a mud road. Goa 365 has been covering the state of roads in other parts of the state, especially about the potholes on the roads. However, in this case, it is like the old cliche. I was grumbling that I had no shoes till I found a person who had no feet. समस्या आमकां एक रस्त्याची मेन समस्या जे आमकां अजून रस्तो ना कितक्या जाणां कडेन आमी गेले करयात म्हणटात पण फुडें कोणच चलना आतां आमी पर्सनल माती घालून केला आमकां टेम्पररी आणि साधारण कितले गावाचे लोक येतात सध्या हांगा पेडण्यासून अशे आमचे वाटखण हे सायडीचे सुद्धा येतात मांद्रेचे येतात बार्देशांतले येतात आसगांव कांयसुवा आनी ते आमकां लोक हसतात ते तुमकां अजून रस्तो जायना म्हणून आमचे घरांनी रस्ते म्हणटात ते आमच्या पणज्या पासून सुरू आहा ते मागीर आजो मागीर बापूय मागीर भाव आनी आतां आमचो पुतण्यो करता कारण 110 सुमार गणपती करता त्या व्हडली आहा ती आमच्या रस्त्याची रस्तो आतां स्वतंत्र जावन 60 वर्सां जाली तरी पडत ना प्रत्येक आमदार येता करतय म्हणून सांगता कोण ना निमाण्या टायमार येता निवडणुकीच्या आनी आपूण आतां फाल्यांच्यान करता म्हणून सांगता पण कोण ना अशें सगळे जाण करतो म्हणून सांगता पण कोण एकटोय हालून करूंक पावना आमची एक मोठी समस्या म्हणजे हांगसर कोण शीक जालो जाल्यार तेका खुर्चेर घालून उखलून खंय व्हरान फुडें रस्त्यार व्हरान बसोवचो पडटा तेका लागून एम्बुलन्स हांगा कांय येना एम्बुलन्स वाटत ना जाल्यार येतली कशी म्हणून आमकां हे रस्तो जावो आसलो पूण तो कोणूच कानार घेयना राजशेखराक सांगलो पर्रीकाराक त्या पोटान सगळ्यांक सांगलें आतां आपलो सोपटे सुद्दां सांगला करतय म्हणटा पूण कोणाची जागना. Bureau Report, Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The Banauli-Shiketi Bridge has divided the people of the area into two opposing camps. One which says that the bridge will be built. This includes the Banauli MLA Churchill Alamo, and the other is a group opposing it. This group insists that the bridge will not come up. Here are the details. The group opposing the bridge held a meeting today where they reiterated that they will not allow the bridge to come up, and they say that the court has already ruled in their favor once. आणि ही ब्रिजी लागून आम्ही ही ब्रिज बंद केल्ली आणि आमी त्याला चॅलेंज केल्ली की तूं ही ब्रिज केली जाल्यार तूं उडयतलें म्हणून सेम पोजिशन ते परतून गेले इलेक्शना टायमाकूच ताका आमी सांगलोलें तूं हे ब्रिजी बरें ना कित्याक आमी NTC एका NGT एक आमकां हें मेळ्ळोली स्टेप मेळ्ळी हिंगा पुना हांव गेलो कशीक तेदो तांकां सांगलो कितें पयली डेटी तूं कितें केलें तें हाडलें म्हणून सांगलें सो तेणें आतां तें गेलो आतां ब्रिज बांदून पडटा हांव तेका ब्रिज कशें बांदून दिवपा जाय आतां तें आणि जर तेंच्यांनी केल्या मागीर तुमचे फर्दर एक्शन कितें आसतली ब्रिज करपाक आमकां वेर देयर इज अ नीड लेट देम डू द ब्रिज हिंग कित्याक देर आर 3 ब्रिजीस आतां वेस्टर्न बायपास थिंग तांकां आनी अशें भितर येता कितू ब्रिज करता तो ब्रिज करून कशें दिलें सो आय मेड माय पॉयंट क्लियर आतां वॉट एवर तेगे एक्विजिशन आहलो ते आय मेड माय सेल्फ क्लियर ब्रिज आहलो तो आय हॅव नॉट स्टॉप आख्खो लोक समजता एंड इवन आय एम इनवॉल्व इन इट टू स्टॉप इट काय तो देखू हो ब्रिज बंद करपाक सेकंड ओगराचे हांवें सगळे पुरयल म्हणटा ओगोर आहाय तशें आहाय थर्ड तो मुगे पेट्रोल पंपाचेर येयला शेतां पुरयल म्हणून तें देखून तुमच्यांनी चॅक करूं जाता शेत आहा तें बट इट इज इन परमिसिबल एरिया. The local MLA Churchill Alamo has been very clear that he supports the bridge and that he will get it constructed even under police protection. He also rubbishes former Navelim MLA Avetano Furtado's allegation regarding Khazan lands. Listen. ब्रिज ती बंद केलो ती मागीर म्हाका जायच्यान सांगिल्लें तूं कोर्टां वच हांव कोर्टां वचना कित्याक तो डिफेन्स मिनिस्टर तो हेजो कित्याक म्हाका कितलें वायट केलें हांव तुका वायट करपी न्हू हांवें म्हळें तेका आनी कित्याक कोर्टां हाडून हांव वचना रायलो मागीर आतां हांवें झगडलो हावजान झगडलो आनी हावजान म्हाका डॉक्टर प्रमोद सावंतान
आनी तेजे टिमीन आनी सगळे आमी मामदारान सपोर्ट केलो आनी टेंडर पत केलो ते ब्रिज जालो ती ब्रिज थोडी व्हडली ती ब्रिज तो करपाक काल गेला थिंगा त्या वाटेन तो काय म्हणजे बरी येयलो सांगलो हांवें तर भाव म्हण जालो कोण तो सुबट येयलो म्हण तो जांगेना म्हण जालो हांव म्हणटा कितको दिसना करिना ब्रिज होच सुबट आनी तेच तेन्ना म्हाका तेलावी ब्रिज करून नासले पूण तेलावी तो सरपंच आसलो स्टिवन आनी तेगे पळय मेंबर आसले तेणी स्ट्रॉंग केले ती ब्रिज केली आज चलो वयताय मरे वॉकिंग वयताय कित्याक बंद करता ब्रिजी बंद करता ते बंद करता मेळटले अरे हांव कितें म्हणटा कितें तें हांव कितें मुगे कितें म्हाका कितें घर काड थिंगा मुगे घर तें हांव ते भाशेन इलिगल हॉल काडले भाशेन पर्सनल तें लोकांक न्हू ती तोंडान धरतलो हांवें तर खबर आहा म्हजे बरयला आवडटा 4 पाटी ते सेटल करा रे पयशे टापोवन आपत्ती दिवपा लागले ताका हांव काल सांगता हांवें पयशे गेले न्हू हांव पयशे मागता म्हजे कडेन हांव तेका पयशे मागता म्हणून हेका हॉला लागून हांव मिनिस्टर आसलो PWDचो नावेली 7 पंचायत लागताले म्हाका 7 पंचायत वचपा जाता केन्ना एकूच पंचायत हांव केन्ना येल काय म्हूण केन्ना 1 रुपया मागपाक आनी तो म्हाका सांग जाल्यार हांव हें सोडा पॉलिटिक्स एकूच पंचायत गेले 7 पंचायत मागीर खंयच्या पंचायत गेले हांव केन्ना सी आय एम नॉट दॅट डंकी मॅन आय एम नॉट दॅट करप्ट हांव आज पॉलिटिक्स सांगल्या कितले दिवंक जालो मुगे घरदार काबार करता हांव 1 वर्सा पॉलिटिक्स येयला कितली जमीन पळय गेलो आहा थिंग शेत पुरोवन तेणें गेला शेत पुरयलें तेणें तो पंप गायला आज आमकां इतलो काय ना मरे वयर हांव उलयता पूण करप्ट म्हणून बिगस्ट करप्ट कॅप्टन ऑफ पोटान 10 कोट्यांचो कित्याक टेंडर घेतला कांय कोणा केलो Ramesh Naik Raut for Goa 365 from CK team. The Taushache Fest or the Cucumber Fest was celebrated in the village of Santana today. It is a festival where devotees pay tribute to Saint Anna by offering her cucumbers. Here's more. The Tausanche feast is a popular feast celebrated by people across religious lines in the village of Santana. Devotees from all over the state offer cucumbers to Saint Anna in return for favor to be granted by the patroness of the Santana church. Local sellers were present outside the church selling cucumbers for devotees visiting the church. However, due to the pandemic, fewer people visited the church this time around. ही गोष्टींक जायतो लोक येता तोशा फेस्ता म्हूण तोशा फेस्त म्हणल्यार आंगवण करपाक भुरगीं नाय ती मागता सातानाक भुरगें नासलें 40 वर्सां देवान ताका भुरग्यां फावो केलें म्हणणी हा पूण तेच भाशेन तोमाय पिपीन दा मिनीन आनी तोशकी आनी म्हाका भुरग्यां दी दुसरे सुवातेर तोमाय कुलेर दा मुयल्यार कुलेर गे आनी म्हाका एक फुडाचो पार्टनर दी तोमा उरीत दा मारीत फुडाचे पार्टनर म्हाका दी दुसरे ओकोल आनी हे भाशेन काम जाले उपरांत ओकोल येवन आपलें कांकणाचो चुडो भेटयता सायबिणी तर आज ही परब केल्या लोक पॅन्डेमीक आहा देखून कोविडाक दुयेंसाक आहा लागून लोक सोडना पूण तरी आसतना लोक हांगा येयला तर जायतो लोक येतालो पण आतां मातशें उणें जाला तर ही गोच भेटयल्ली आहा सांतानाक व्हडली ही गोच आनी आज करीत भाशेन देवान आमकां आमचे बेसांग घालूंक मागता आयज एक व्हड खुशालकायेचो दीस आमकां आमचे हे फिरगोजेन भगवंतानाची परब आमची ही परब फामाद चड आनी चड ह्या नांवान की तवशांचें फेस्त म्हणून तवशांचें फेस्त ह्याच नांवान आनी भगवंतानाचे मोजोत मागूंक जायतो लोक येता हांगासर आनी भुरग्याचे देणे तशेंच तरणाटे आपणाक एक सांगाती मागता आनी तशेंच जायतीं जाणां जायते भाशेची देणी मागून भगवंतानाची देणी फावो करून घेता आमकां ही एक व्हड खुशालकायेची खबर कशी की लोक परत येता आमकां सांगूंक की आमकां देणे फावो जाला म्हणून सो आयच्या दिसा सगळ्या आमच्या गांवच्या लोकांच्या नांवान तशेंच आमच्या फिरगोजेच्या कमिटीच्या नांवान आनी आमच्या पाद्रीगाराच्या नांवान हांव सगल्यांक मनोनीत परबी दिता आयच्या फेस्ताची आनी सजमता फुडल्या वर्सा आमकां ज्या दोबाज्यान आमी परब करतालीं त्याच दोबाज्यान भगवंतानान फावो करूंक
आनी जायते भावार्थ्यां जी येवंक सोदतात आपली भेट भगीरथानाची पुरी करूंक मागलेले उपकार पुरे करूंक सो तांकां फावो जाल्यार पुरो म्हणून फुडल्या वर्सा तरी सगळें बरे भशेन जावंक आमी आवडटा. William Rodriguez for Goa 365 from Santana. We will take a short break. Stay with us. Now for the weather. A few spells of rain, thunderstorms with short intense spells very likely. These will be accompanied by winds occasionally gusting to around 50 kilometers per hour. Temperatures in the next 48 hours are a maximum of 31 degrees Celsius and a minimum of 25 degrees Celsius. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.go365.tv. Follow us on Facebook, Go365TV, and don't forget to subscribe to our YouTube channel, Go365TV, or download our app, which is available on both Android and iPhones to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe, and keep watching Go365.